13 तारखेक आमचे कला अकादमीच्या दीनानाथ कला मंदिरच्या सभागृहात बरोबर 3:37 मराठी नाटक सादर जाल्लें आशिल्लें पुरुष आणि त्या नाटकाच्या संदर्भात जवळ 4:40 एक अकस्मात लायटीचो फ्लिकरिंग जावपाक लागलें आणि तदनंतर बरेचशे काही गोष्टी व्हिडिओज पत्रकारांचो रिपोर्ट म्हणजे सगळे काही गोष्टी आमच्या लक्षात आयल्या नंतर हांव त्या दिसा गोंयांत नाशिल्लो ऑफिशियल कामाक लागून हांव भायर गेल्लो आशिल्लो ज्या वेळाचेर म्हाका हें कळ्ळें त्या वेळाचेर हांवें म्हजे मेंबर सेक्रेटरी इन्स्ट्रक्शन दिले डायरेक्शन्स दिले की जो इन्सिडंट कितें घडिल्लो आसा ताचो टोटल रिपोर्ट एक म्हाका 2 दिसां भितर दिवचो आणि मध्यंतरी एक दीस हॉलिडे आसल्या कारणान म्हणजे काल तो 16 तारखेक तो एंटायर रिपोर्ट आमचे टेक्निकल जी टीम जी आसा आणि आमचे मॅनेजर्स जे आसात किंवा इंजिनियर्स जे आसात तांच्यांनी सगळ्यो ह्या गोष्टीचो कितें विशय जाल्लो आसा सविस्तर रिपोर्ट म्हाका दिल्लो आसा आणि हांवें एक प्रेसाक किंवा 2 वाहिनीक हांवें म्हणिल्लें नाशिल्लें की जो पर्यंत रिपोर्ट येना कारण तो टेक्निकल ग्लिचीस आशिल्ल्यो तो पर्यंत हांव कांय उलोवपाक शकना आणि त्याच अनुशंगान आज ब्रीफ करपा खातीर त्या इन्सिडंटाचें क्लेरिफिकेशन दिवपा खातीर हांव तुमच्या मुखार आसा म्हजे बरोबर उपस्थित आसात म्हज्या कला अकादमीचे मेंबर सेक्रेटरी श्री अरविंद कुटकर आणि आमचे कला अकादमीचे मॅनेजर श्री सुशांत नायर जसो रिपोर्ट दिला तसोच हांव तुमच्या मुखार सादर करता द लायट फ्लिकरिंग इन्सिडंट that took place on 13/4/2025 is very unfortunate. Prima facie, it is not due to the human error and it is only because of the technical problem cropped in the stage lighting system. Currently, the entire light system in Dinanath Mangeshkar Kala Mandir is made up of LED lights manufactured by Canara. These LED lights are connected in a looping circuit, which means each light is connected in a chain. Even one light in this series has a fault, it can cause problem in the entire circuit and leads to all lights malfunctioning. The maintenance of the present lighting system is done by the contractor under the defect liability period under contract with the PWD. We understand that the service and the maintenance is being done by the contractor periodically. On 13/4/2025, the Marathi play Purush started at 3:37 p.m. without any problem. However, at around 4:40 p.m., one of the stage lights started flickering and subsequently all stage lights started flickering. The light operator of the production and senior technical assistants of the Kala Academy tried to fix this problem from the console, however could not fix it. The light technician realized that the error is in the system and the play had to be halted for 10 minutes, which later was resumed by way of providing halogen lights. Fixing this problem with the lights was also not possible as the play was ongoing and the stage had a full setup which posed obstruction for lowering the light batten and also would have consumed time in checking each and every light on the batten. After the play, the entire light batten was lowered and thoroughly checked. It was found that one of the blinder light was having an error. The technical team immediately bypassed this blinder light through a loop and lighting system was restored to normal. We have communicated this incident to the PWD, thereby requesting to direct the contractor to get the lighting system thoroughly checked by authorized service personnel. Kala Academy also has decided to have an alternate backup plan in order to overcome such situation with a more reliable tungsten filament lighting system.
Kala Academy has also communicated the shortfalls in the existing light system to the PWD, requesting them to rectify and upgrade the lighting system as per the requirements. PWD is already working on it. The existing lighting system will be upgraded in view of the inputs given by the stagecraft and lighting committee and also the task force committee. Second, sound system usage during the performance Purush Marathi drama. After the performance, Shri Sharad Pokshe spoke to the media and stated that the production used its own sound system and did not use the Kala Academy's setup provided by the Kala Academy. In this regard, the on-duty sound operator Shri Amarnath Naik confirmed the following. All characters in the play used lapel microphones. That means wireless mics, one on the body. The play's technical team brought and used their own sound mixer to control the lapel mics. Additionally, they installed 2 powered speakers at the front of the stage facing the audience. However, their entire system was connected to public address, that is called PA system of the Kala Academy Theatre. हो आजचो जो विषय जो आशिल्लो त्या संदर्भात मी तुमच्याकडे मांडिल्ले आसा. परंतु 2 गोष्टी हांव हायलायट करपाक सोदता की पत्रकारितेच्या माध्यमांतल्यान आणि व्हिडिओतल्या माध्यमांतल्यान थंय आमचे टेक्निकल टीम किंवा टेक्निकल स्टाफ कोणूच नाशिल्लो ही अत्यंत चुकीची गोष्ट जावन आसा. कारण म्हजो टेक्निकल स्टाफ जो आशिल्लो तो आमचे कंट्रोल बॉक्स जो आसा आणि तेंचो जो लायट ऑपरेटर जो आशिल्लो आणि साऊंड ऑपरेटर जो आशिल्लो तो ऑर्केस्ट्रा पिटांक बशिल्लो आशिल्लो. आमचो लायट ऑपरेटर जो आशिल्लो तो ऑडियन्स लायट ऑपरेशन करता आणि ती बंद करता किंवा चालू करता आणि तातूंतल्यान वयर येवप म्हणल्यार थोडोसो आमकां एक 1 मिनिट तरी लागता. आणि आमचो टेक्निकल स्टाफ जो आसा तो स्टेजीर येवपाक शकना, बट ही वॉज एसिस्टिंग टू द तेंचो जो टेक्निकल जो स्टाफ जो आशिल्लो जो कोण लायटिंग करतालो संबंद पिसाट हय ताजे बरोबर आशिल्लो. आणि दुसरी गोष्ट तांणी जे म्हणिल्लें जें आसात आमी कला अकादमीचो साऊंड वापरना हें अत्यंत चुकीचें विधान जावन आसा. आमचे गोंयचे कलाकार महाराष्ट्रांच्या विविध रंगमंचाचेर चडिल्ले आसात आणि स्वता एक आर्टिस्ट ह्या नात्यान हांवूय तुमकां ते सांगपाक सोदतां. बरेचशे जाणांक कन्फ्युजन आसतलें. हांवें म्हणिल्लें आसा की प्रत्येक आर्टिस्टान लेपल मायक किंवा कॉलर मायक वापरले आसात. ज्या वेळाचेर आमी सुद्दां नाटक घेवन भायर वतात त्या वेळाचेर आमी सुद्दां आमचो स्वताचो कॉलर मायक आणि बाकीचो सगळो तो थिएटर जो साहित्य जाय पडटा तें आमी घेवन वतात, कारण आमकां ताका संवय आसता. हेजो अर्थ आमचे कडेन कॉलर मायकूय आसा, बाकी सगळें आसा, बट दे हॅव यूज्ड देअर ओन. आणि 90% ऑफ द प्रोडक्शन युजींग देअर ओन कॉलर मायक सो दॅट दे आर फॅमिलियर विथ दॅट सिस्टम. आणि म्हणूनच 2 गोष्टी तांच्यान जे म्हणिल्ले आसा आणि आमचे जे एलिगेशन जे आसा ते फॉल्स आसात. म्हजे टेक्निकल जे भुरगे जे आसात दोनी आशिल्ले तांकां हांवें तुमचे मुखार हाडिल्ले आसात. तातूंत भितर अंकुश आशिल्लो, अमर आशिल्लो, रामदास आशिल्लो आणि नारायण हो सुद्दां हेल्पर ते दिसा त्या नाटकाच्या माचे कडेन विंगेन भितर आशिल्लो. आता एकंदरीत हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतलो की जे कला अकादमी आपले स्वता आवय अशें म्हणटात, ज्या कला अकादमीचे एक 2 मिनटाचो विषय त्याचे फाटल्यान व्हेरी नेक्स्ट डे आज 17 तारीख 14 तारखेक म्हाका दिसता तुम्ही जर एखादे प्रेस रिपोर्टर जर आमचे युगनायकाचो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराची जयंती साजरी केल्ली आशिल्ली बरोबर 10:30 वरांचेर आणि सांजे त्याच माचयेचेर नाटक जाल्लें आसा. आणि आमी तातूंत भितर कांयच बदल घेवना, फक्त जो बायंडर जो आसा तो आमी बायपास केल्लो आसा. हो फक्त एक टेक्निकल एरर आशिल्लो, इट इज नॉट अ ह्युमन एरर. हेंच तुमकां आमच्या मुखार सांगपाचें आसा. हांव इतलेंच सांगतलो वता. खास करून जर शरद पोक्षीक एखादें जर मराठी या कोंकणी जर कळना जाल्यार हांव इतलेंच म्हणटलो, आदरणीय शरद पोंक्षे साहेब, तुम्ही गैर बोललात. त्या पेक्षाही तुम्ही गैर
लोकांच्या नादात फसलाच, एवढंच मला तुम्हाला सांगायचं आहे. थँक्यू. सर त्यांनी म्हटलं 4 फावटी त्याने उलो केलो स्टेजीर रावन, तांकां कोण अटेंड करपाक कोण येलो ना म्हटलं. आता आमचो टेक्निकल हो अरुण आहा, आता तेन कोणाक उलो मारलो कितें मारलो तेजो जो एसिस्टंट जो आसा तो एसिस्टंट सांग रे तुका कितें इन्सिडंट आसा तो तुमचे मुखार सांग कितें आसा तो. हांवें ताकाच हाडला फाल्यां सकाळी जावपाक जाय. 4 फावटी कोणाक उलो मारलो तें म्हाका पुढे लायट फ्लिकर जाली न्ही तेन्ना हांव वयर आसलो आनी तेंचो मनीस आसलो तो लायट ऑपरेटर ऑर्केस्ट्रा पिटान आसलो. पयलींच एक जाली पळय म्हाका याले कित्याक तेंच्यांनी फ्लिकर लायट यूज केल्ली नाटकान. आतां तोच इफेक्ट असो म्हाका येयल्लो आनी हांव पळयत रावलो. परत जाल्यार परत आनीक जावपाक लागलें. खूब तेणी तितक्यान म्हाका असो फाट करून हात दाखयलो. हात करून हांवें मोबायल पेटयलो ताका दाखयलो म्हणजे हांव येता राव म्हणून आनी हांव सकयल धांवलो. हांव डायरेक्ट गेलो तेजे कडेन. ते कितें उलयता पळय ते म्हाजेर चड लक्ष ना. म्हाका काम हें जालें तो प्रॉब्लेम जाला आनी हांव तितून रावलो. मागीर हांव भितर गेलो आनी भितर इनकमर बंद केलो म्हणजे मेन लायट कित्याक शटडावन घेता म्हणटा पळय कॉम्प्युटराचें तशें करून पळोवया म्हटलें. अशें जालें तें. हांव रोखडोच गेला. तशें ना अशें ना. फक्त हांव तेजे कडेन कित्याक तो कितें सांगता पळय तें आयकोंक रावंक ना. हांव म्हाजें काम करीत गेलो म्हणजे त्या टायमार कितें प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक जाय न्ही. इन टर्म्स ताका सांगपाक जाय की आपूण आपली जी ड्युटी जी आसा तो प्रॉब्लेम जो जाल्लो आसा तो सॉल्व करपा खातीर ही वॉज एकंपनी विथ इट्स ओन प्रोडक्शनाचो जो टेक्निकल एसिस्टंट जो आशिल्लो जो लायट ऑपरेटर जो आशिल्लो तेजें नांव वैभव पिसाट. तेजें नांव सुद्दां आमी हाडिल्लें आसा. लायट्स विश्वकरण आसा ज्या देवाचेर आमी ही कला अकादमीचो नाटक किंवा बाकी सगळे आमकां रिक्वेस्ट आयली. त्या देवाचेर आमी एक गव्हर्मेंटान आमी एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली आशिल्ली जुलय इन द 2024 आनी त्या कमिटीन तातूंत भितर आमचो कला अकादमीचो टेक्निकल स्टाफ आशिल्लो आनी बाकीचे आमी भायल्यान घेतलेले आशिल्ले. तातूंत भितर आशिल्ले श्री गौरीश भगत, श्री सुशांत नायक, निलेश महाले, सतीश गावस, रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ PWD अँड रिप्रेझेंटेटिव्ह कॉन्ट्रॅक्टर. हे आमी ऑलरेडी तांकां बाबा कितें आमकां आनी शॉर्टफॉल आसात जर एखादें दिसलें BOPन भितर आमी पयलू कितें घातिल्लें आशिल्लें आनी तें जर आनी कितें जाय आमकां रिवायव करपा खातीर त्या संदर्भात एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केली आणि ह्या कमिटीन एंटायर रिपोर्ट दिलो. एंटायर रिपोर्ट दिले नंतर म्हज्या डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चरान एंटायर रिपोर्ट आमी PWD दिल्लो आसा की आमकां ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी जावपाक जाय. तो विशय आसा खंयचो ना पण जेन्ना म्हणजे टास्क फोर्सा फुडें हो विशय येयलो कमिटी तेन्ना टास्क फोर्साक PWDच्या लोकांनी सांगलें की हाची कमिटीच कॉन्स्टिट्यूट जावना म्हणून. टास्क फोर्साच्या मिटिंगेन जेन्ना येयलो आनी जेन्ना सीएमान विचारलें की PWDच्या ऑफिसरांक की अशें जाल्यार ते जावना म्हणून सांगलें. आर यू अ रिपोर्टर? हय, गोमंतकाचो ना कार्ड ना म्हजे कडेन. हाव यू कॅन इज देयर एनी गोमंतक रिपोर्टर वर ना म्हाका धाडला गोमंतक टीव्ही तो गोमंतक टीव्ही मागीर आनी कितें उलयता ना पण म्हाका विचारपाचो एक्चुअली कशें पळय हांव गोमंतकाचो रिपोर्टर आमी एक फक्त तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता की आमी कॉन्स्टिट्यूट कमिटी केल्ली आसा 12/07/2024. टास्क फोर्स कमिटीचे म्हाका कांय खबर ना. सपोज ताजे पेक्षा जर तुका चड कर म्हायती जर आसा जर जाय जाल्यार टास्क फोर्स कमिटीचे आमचे एक मेंबर सेक्रेटरी आसा. ही कॅन गिव यू द मोर फीडबॅक ऑन दीट. आय कॅनॉट कमेंट ऑन दिस. पण अशें जाल्लें आनी बरें जेन्ना जुलैन जाल्लें जाल्यार जुलैन ही जाल्ली जाल्यार आतां पर्यंत कितें घेतल्या. So one more thing is that what I want to know is that when you talk about technicalities, तेणी म्हणतात त्यांचं सिस्टम कितें घातलो तेंचे how will it work with your system in Kalakriti? It won't work with तुमची कितें सिस्टम आहा ते definitely साऊंड सिस्टमाचे उलयता ना definitely it will not work with that same thing sir. ना एक्झॅक्टली आता कशें आसा न्ही आता हो साऊंड सिस्टमाचो विशय आसा. एक्चुअली आमचे कडेन ऑलरेडी इन हाऊस आहा इन बिल्ट आहा बट काही जण आपले स्वतः इझी खातीर ते काही डिसिजन न्ही इट इज हीज कॉल न्ही इट इज हीज कॉल. सो ह्यो LED लायट्स आसा तेंचो प्रॉब्लेम केला म्हणटा तुमी रायट. कितें म्हणटा LED लायट्सान प्रॉब्लेम केला त्या नाटकान. एक ब्लायंडर जो आसा तो ब्लायंडर एक ताका फॉल्ट मेळ्ळो सो एज पर द टेक्निकल. पण नाटकाखातीर ही सिस्टम बरोबर आसा म्हणून तुम्ही अरे सिस्टम बरोबर लायट वाचला त्या कमिटीन सांगला की हे बरोबर ना म्हणून. तू जर कमिटीन जर वाचला अशें जर म्हणटा जाल्यार आत्तां तूं म्हणपाक लागलो मरे अशी कमिटी
कमिटी केन्ना आमी स्थापन करून अशें म्हणटा ना अशें तुम्ही म्हणजे तूं हांगसर सगळ्या कॅमेऱ्याच्या मुखार आसा दोन्ही गोष्टी ना एक कितें उलय अशें PWDच्या लोकांनी सीएमांक सांगलें की म्हाका कांय खबर ना म्हाका कांय खबर ना सर तुमचे इश्यूज आसा न्हू ना तुम्ही जर प्रेस आसा न्हू जाल्यार तुम्ही एक ID कार्ड दाखय आमकां आमी प्रेस म्हणून मागीर आमच्या जर तुम्ही ना न्हू जाल्यार तुम्ही मागीर विचारू शकता आफ्टर प्रेस तुम्ही विचारू शकता ना आमच्या मदीं कितें की आतां आमी प्रेस म्हणून येयला खुफुसां जाता की आमी आतां प्रेस म्हणली जाल्यार गोमंतकाचो रिपोर्टर ID फुल एकूच एग्जिक्युटेड आसा न्हू ते आतां सेपरेट करपाक ना आमी स्प्लिटर्स आमी म्हणटा ते रिपोर्टान आमी ऑलरेडी मेन्शन केल्ले आसात आमचो जो रिपोर्ट गेल्लो आसा जी आमी कमिटी जी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली आसा तातूंत भितर आमी सगळें मेन्शन केलें आमी PWDक दिल्लें आसा तुम्ही आता PWD कळयला म्हणटाले कितें कळयला एक्झॅक्टली टॅक्निकल पॉयंटांतल्यान क्वॉलिटी कमी आसा तातूंतल्यान जे बसयला पळय तातूंतल्यान कितें एक्झॅक्टली ना एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट जो BOQन भितर नाशिल्लो कांय न्ही जे मागीर आमची कमिटी आमकां एक्स्ट्रा म्हणून थोडेशे काही गोष्टी आमचे कडेन ब्रेक आसा डेफिनेटली आमी ज्यो काही गोष्टी ज्यो सांगिल्ल्यो आसा त्यो आमी सगळ्योच काही गोष्टी आफ्टर इनोव्हेशन फर्स्ट टायम हय आफ्टर इनोव्हेशन हे फर्स्ट टायम म्हाका एकूच सांगता जाय यू आर द विटनेस आमची मराठी नाट्य स्पर्धा गट आनी तियात्र स्पर्धा मोठे उमेदीन कांयच टेन्शन कांयच नासतना जालें तेन्ना लायटी दुसरी आसली मागीर विशय हो विशय खंय आयलो आनी आमी सद्या आमी प्रपोजल हायब्रीड लायट आनी LED हॅलोजन लायट घालपाचो आमचो विशय आमी ऑलरेडी बी प्लॅना भितर आमी दवरलेलो आसा तुम्ही आता PWD कित्याक घेता तुमचीच कित्याक नो कशें आसा ना कशें आसता डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड आहा म्हणून आमकां थोडे आमी बी प्लॅन आमी हें केल्लो आसा सो बाय वेन ते बसू शकता इट विल टेक कितलो टायम लागता म्हयनोभर बट वी विल सी दॅट ना अरे नाटक सुरू जालें न्ही काल सुद्दां व्हेरी नेक्स्ट डे 14th ऑलरेडी युगनायक ह्या संस्थेन आपलें नाटक सादर केलें त्याच लायटीचेर त्याच सिस्टमाचेर इट इज जस्ट अ फ्रॅक्शन ऑफ 2 minutes हो फक्त 2 मिनटाचो विशय आशिल्लो फक्त कितें जालें ताचो बॉक्स सेट आशिल्लो तो बॅटर जो आसा पळय आमकां दिवपाक शकलो आनी म्हणून तो विशय So what, at the end of the day, what is the reply from Kalagram? Declare something. आमी म्हणून हांवें म्हणिल्लें आसत की कला अकादमीच्या सायडीच्यान रिप्लाय आमचो इतलोच आसा की ऑलरेडी आमी जो एरर जो आसा तो रेक्टिफाय केलो काय न्ही बाकीचे ज्यो कितें मुखार जे आमी जे रिक्वायरमेंट आमी दिल्लो आसा PWD आशिल्लो कारण आमकां खबर आसा म्हजी टीम आसा कला अकादमीची म्हणून ते काही गोष्टी आमी केल्ल्यो आसा आनी एक गजाल ग्रीन रूमान तांकां खूबसो प्रॉब्लम आयलो असो ताणें हांवें ऑलरेडी तुका म्हणलां मरे हांवें सांगलां मरे म्हाका सांग तुमी ह्या प्रश्नाक उत्तर दिवचे पयलीं हांव चड कांय उलयना तुमी तो बायट पूण दिला पळय ताजे बाद तुमी पत्रकार मग ते बारीक विचार करा म्हाका एक सांग पळया कला संस्कृतीक मंत्रीचें नांव एक मनीस घेता दॅट मिन्स ताका कितलें नेगेटिव्ह फिडींग जालां ओन्ली टू मलायन द इमेज ऑफ द गोविंद गावडे ह्या प्रश्नाचें उत्तर रिपोर्टरांनी दिवपाची गरज आसा खंय दाखयला बांदी सर सकयल दवरलेलो ना अरे एक वर्ष आता ऑलमोस्ट 2 years जाले नाही 2 years जाले चुकीची गोष्ट असेल 2 years डेफिनेटली सिद्ध झालं नाही अरे 2 मिनिटाचो अरे डेफिनेटली झालं अरे ज्या तरेन तो व्हिडिओचेर उलयला म्हाका एक सांगया टॅक्निकल गोष्टी केदें व्हडलें सावंड मॅनेजमेंट जर आसलें तर टॅक्निकल गोष्टी तांच्या हातान आसा हो सादो प्रश्न आसा मागीर अरे म्हाज्या विरुद्ध सुपारी घेतिल्ली आहा ह्या लोकांनी हांव डायरेक्ट सांगता आयज आनी न्ही पण हांवें कितें म्हणलां इट इज प्रूव न्ही रे एक मंत्र्याचें तुमी नांव जर घेता तुमचो कितें विशय हा टॅक्निकल गोष्टीचो तुमी विशय सॉर्ट आउट करपाक शकतालो वाय वी हॅव टू रोप इन बाकीच्यो गोष्टी तुमकां लागना इट इज गव्हर्नमेंट डिसिजन मागीर गोंयकार पळयतलो
hand over the Kala Academy to किती म्हणतालो Hand over केलं. म्हणजे स्ट्रक्चरल स्टॅबिलिटी बीन सर्टिफिकेट बीन सगळे काही गोष्टी दिल्ली आसात फक्त डिफेक्ट लायबिलिटी इन्व्हेंटरी फक्त आमकां दिवपाची उरला तांच्यानी सो केन्ना पर्यंत कला अकादमी एक्चुअली कशें आसलें जो पर्यंत ह्योय सगळ्यो काही गोष्टी आमकां बारीक बारीक आमी जे सजेशन्स दिल्ल्या पळय म्हाका दिसता त्या 2 दीस पयलीं सुद्दां हांवें मिटींग घेतल्या आनी दॅट इज अ मिनींग ऑफ मिटींग आमचे कडेन ऑलरेडी आहा आमी अशें न्ही कितें प्रॉब्लम जाला नंतर आमी हांगा येवन बसता एवरी कंटिन्युअसली आनी हांव प्रामाणीकपणान हांव पयलो हांगसर येवन हांव काम करता बाबा सारकें सगळें वेवस्थीत ना आसा कितें आमी पळयता इट इज नॉट मीन दॅट आमी हांगसर खुर्ची गरम करपाक आसता पण तुका इन्व्हेंटरी अजून दिवंक नाल्या इन्व्हेंटरीन ती लायट आनी साऊंड सिस्टम मध्ये सेपरेट येवंक जाय न्हू ना ते कशें आसा न्ही ते ऑलरेडी BOQ प्रमाणे इट इज चॅक